ही सरमानस टॉकावेली फेरी सेवा ह्या मार्गार खंय फकत दोनूच फेऱ्यो चलतात, त्योय बी आतां जाणट्यो जाल्यात, देखून बरेच फावटी समस्या निर्माण जाता। फेरीबोटी पोरण्यो जाल्ल्यान अदीमदीं मोडटात आनी हाचो त्रास मागीर प्रवाशांक सोंसचो पडटा। सारमानस टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हूण थळावे सांगून तकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना। हजारांनी प्रवाशी ही फेरी सेवा वापरतात, मात दोनूय फेरयो आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जातात। एक फेरी बंद पडली जाल्यार तर प्रवाशांचे हाल जातात। वराची वरां रावचे पडटा। कितें म्हूण करपाचे थळावे तकलेर हात मारतात। सरकारान बरे भशेन आमची ही समस्या सोडोवची, ह्या मार्गार आनीक 3 तरी नव्यो फेरीबोटी घालच्यो अशी मागणी प्रवाशी करपाक लागल्यात। आयज आमी ह्या प्लेसीचेर जे आयज उबे आसा ती सारमानस टॉंका फेरी हांगासर कितलीशीच गर्दी जाल्ली आसता। प्रत्येक फावटी हांगासर केन्ना ना केन्ना एक फेरीबोट मोडटा, दुसरी फेरीबोट ती येता म्हणसर एक वर लागता हांगासर, आनी त्या कारणान ह्या लोकांची भरपूर गैरसोय जाता हांगासर। आनी दुसरें तांकां हांगासर कामाचे परतून वयचे पडटा, त्या खातीर हांगासर 3 फेरीबोटीची गरज आसा। जर तर एक फेरीबोट मोडली जाल्यार तिसरी फेरीबोट आसल्या कारणान ती एक रिजर्व कशी दवरची जावं ती मदीं मदीं चलोवची अशी आमची लोकांची इच्छा आसा। जर तर हे प्रोविजन जायत जाल्यार हे थोडे तरी प्रमाणान लोकांची जी समस्या आहा ती सुटतली अशी म्हाका दिसता। हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो लॉंगेस्ट रूट आसल्या कारणान हांगासर जाय तितल्यो गैरसोयी आसा। हांगासर हो रोड पोलीस स्ट्रीप आसा, दुसरें हांगासर पार्किंग सारकें जायना आनी इतली गर्दी जाता। ते गर्दे खातीर आनी लोकांची ही डिफिकल्टी पळोवन घेवन गव्हर्मेंटान ह्या फेरीबोटीचें कितें तरी प्रोविजन करचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता। हे आतां म्हाका एक सांगपाक, ह्या जलमार्गाचेर सद्या कितल्यो फेरीबोटी चलता? सद्या 2च फेरीबोटी चलता आनी एक जर फेरीबोट मोडली जावं ब्रेकडावन जाली जाल्यार एक फेरीबोट जवळ 1.25 तास घेता, म्हणजे जवळ 1.25 वर घेता। लोकांक हांगा ताटकळत रावचें पडटा, हेवटेनूय गर्दी तेवटेनूय गर्दी। लोकांक हांगासर कामाक सुद्दां वयतले आनी कामाचे येतले जाल्यार आयज व्हडले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा। हेजेर जातीन लक्ष घालून स्थानीक आमदारान आमच्या दोतोर CM प्रमोद सावंतान हांगासर जातीन लक्ष घालून ह्या लोकां कडेन मातशें लक्ष दिवचें आनी हेंच्यो ज्यो डिफिकल्टी आसात, ज्यो कितलीशीच वर्सां जुनाट ह्यो डिफिकल्टी आमी कितलीशीच फावटी पंचायतीन हांगासर थाराव घेवन ह्या फेरीबोटी खातीर आमी मागणी केल्ली, पूण आयज पर्यंत ती पूर्ण जावंक ना। ती ह्या तरी हेच्या निमतान फेरीबोट मोडटा जावं लोकांची हांगासर त्रास पळोवन सरकारान ही मातशी फेरीबोटीची वेवस्था करची हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता। आतां आसा ते दोनूय फेरीबोटी कंडिशनान बऱ्यो आतां ज्यो फेरीबोटी म्हणजे पयलीं पसून आमकां ज्यो फेरीबोटी आसा हांगासर, ज्यो फेरीबोटी हांगासर चलता, आमी कितले फावटी अपील केल्लेली, RNDक आमी कितले फावटी लेटर धाडलेले की हांगासर ह्यो नव्यो फेरीबोटी घालच्यो। आनी हांगासर हो लॉंग रूट आसल्या कारणान ह्यो एक डेंजरस असो हो रूट की हांगासर ह्यो पोरण्यो फेऱ्यो चलच्यो ना, ते नव्यो 2 फेरीबोटीचे प्रोविजन करचे। हे हांगासरल्यो ह्यो डिफिकल्टी आहा त्यो म्हाका दिसता काही प्रमाणान तरी सुटतल्यो। सारमानस ते टॉक पर्यंत एक फेरी सेवा सुरू आसा, तर 2 फेरी आसा आनी ह्या 2 फेरी बिजोतच्यान आनी सरावंडींग एरियेच्यान बरेच लोक शॉर्टकट आहा म्हणून ते फेरयेन वयता आनी ती फेरयेन गेल्या नंतर लोकांक फोंडा लागीं पडटा, ओल्ड लागीं पडटा, पणजे लागीं पडटा, जायत्या ठिकाणी लोकांक वचपाक लागीं पडटा। आनी ह्यो फेरयेचे मातशें कंडिशन अत्यंत बिगत जाल्या कारणान लोकांची गैरसोय जाता। तेन्ना ह्या फेरयेक 2 फेरी आहात, त्या फेरीचेर आनी घालचे आसतना आनी त्याच बरोबर फुडें गोंयांतल्यान अशी ट्राफीक भयंकर वाडटली आतां वाडिल्लीच आसा। तेन्ना शक्यतो सरकारान जाता पुलाची सोय करची, हें अत्यंत गरजेचें आसा। आनी ह्या ठिकाणासून लोक जे येतात अशी गर्दी जातात भितर सारमानस ह्या रस्त्यार की वेगवेगळ्या लायनी लागता आनी फेरी मेळना आनी लोक टायमार आपल्या कामाक पावनात जावं परत येतना घरा पावनात आनी त्यामुळे एकदम गर्दी जावन थंयसर गैरसोय जाल्ली आहा। ही जर सरकारान ही गैरसोय दूर करता 2च फेरी आहा, एक एक्स्ट्रा फेरी वाडोवची, त्याच बरोबर पुलाची सोय करची अशी आमची मागणी आसा सरकारा कडेन। गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।